मुखेल वोल कोदी बरीच जावन तो कोडचल्लो कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली। नियाळाक आदार अशी एक म्हणणी आसा, मनशाक एक मासली दी ताचो दिसवडो सुटलो, पूण ताका मासली दवरूंक शिकयशी जिवीतभर तो मासली दवरून आपलें पोट भरतलो। एक प्रवचनकार अशें म्हणटालो, आवय बापायनो, आयज तुमी तर तुमच्या भुरग्याक देवाची वळख दिवंक चुकली जाल्यार फुडें ताचो फुडार एक व्हडलो प्रश्न जावंक जाता। अशें म्हणूंक पडटा कित्याक आयज घडयेक वेगवेगळी परिस्थितीक लागून आमी आवय बापायनी भुरग्याक शिकपा बरोबर संवसारी वस्तूंनी पिशे केल्यात। आमचे लागीं पयशे आसात आनी नात देखून जाल्यार म्हारग वस्तू घेवन तांकां दादोशी केल्यांत आनी मागता तितलेंय फावो केलां। भुरग्यांक कोस त्रास काडून शिकूंक आनी कामावंक आमी लक्ष दिवंक ना। देवाचें उतर सिराकाच्या पुस्तकावेलें पयलें वाचपांत आमकां पातोक सोडून सर्वेस्वराशी परतून येवंक उलो मारता। परतून येतल्यांक सर्वेस्वराची काकलूत व्हड आनी ताचें बोगसोणें मीठ नासलोलें म्हूण भासायता। मार्कूच्या शुभ वर्तमानांत कशे पोरी गिरेस्त तरणाटो आपले गिरेस्तकायेक लागून सासणीक जिविताची वाट सोडून दिता आनी गिरेस्तकाय देवाचें राज एक व्हड आडखळ म्हूण सांगता। आमच्या भुरग्यांक आमी संवसारी वस्तू फाटल्यान न्हय पूण सासणीक जिविताचे वाटेन चलूंक शिकोवंक जावं दी आमचो हुस्को। म्हजो थाराव, आमी यात्रेकारां संवसारी वाट थांगतना आमचीं पावलां सासणाच्या जिविताक पावयतलीं करूंक हांव वावुरतलें।